नमस्कार, हांव राजदीप नायक. एक ल्हानशी अपडेट फोंडेकारा खातीर. आयज म्हणजे 12 तारीख आयज आमची एक मिटींग माड्डोळच्या ग्राउंडार 5:30 वरांचेर जावपाची आशिल्ली. इनफ इज इनफ ही आमचो माननीय चीफ जस्टीस आदलो फर्दिनाबाब रिबेलो हे आमकां फोंडेकारांक गायड करपाक येवपाचे आसा आणि फोंडेकारां मॅक्झिमम फोंडेकार आयज ह्या मिटिंगेक येवपाचे आसा. त्या मिटिंगेचो जागो फक्त चेंज जाला हे अपडेट करपा खातीर तुमकां हो व्हिडिओ. आमी म्हाड्डोळा ही मिटींग घेवपाची आशिल्ली, पूण काय कारणांक लागून ती कारणां तुमकां मागीर केन्नाय घडी कळत. कांय कारणांक लागून ही शिफ्ट जाता सावित्री हॉल, कुट्टी फोंडा. जे लग्नां बी जाता जो पूल आसा बायपास थंय सावित्री हॉला कडेन कुट्टी ही बरोबर 5:30 वरांचेर सेम मिटींग कुट्टी जावपाची आसा. सो हांव विनंती करतां फर्दिनाबाबाक आयकोवपा खातीर आमच्या भुरग्यांचो फुडार कितें आसतलो आनी तो सुगूर करपा खातीर आनी आमचे सुंदर निसर्ग रम्य अशें फोंडें वाठोवपा खातीर आमकां उठपाची गरज आसा. आनी आमी कशें उठचे, कायद्यान कशें झगडचें, आमी कितें करूं येता, एज नागरीक म्हणून कितें करूं येता हाची सगळीं उत्तरां आयज आमकां फर्दिनाबाब दितलो. आयज गोंय उठलां, गोंय पेटलां. इनफ इज इनफ. जें कितें केलें तें सोंसपा भायलें आसा. तातूंत आमी फोंडेकार कमी ना हें दाखोवपा खातीर आमी व्हडा संख्येन ल्हान भुरगीं धरून जाणटे मेरेन आनी खासा करून जे तरणाटे आसा उपकार करून येयात, कारण हें फोंडें आमचें, आमकां साल्वार करपाक जाय. त्या खातीर आमी मेळुया आयज 5:30 वरांचेर सावित्री हॉल फोंडें हांगासर बळकट करपाक इनफ इज इनफ हो मुवमेंट आनी फर्दिनाबाब रिबेलोचे हात घट करपा खातीर आमी मेळुया 5:30. देव बरें करूं.